जय गणेश। हांव सुशांत सकाराम पालकर रावता आमी ब्रिटो वाडो पर्रा हांगा। दर वर्सा आमी असो देखावो करतात चवथीच्या निमतान। गेल्या वर्सा आमचो गणपती 11 दीस आसलो। पूर्व आमी अभिमन्यू वत हो देखावो केल्लो। हो न्हू एक नवीन कितें तरी महिला खातीर म्हणजे आमचो एक कितें तरी असो प्लॅन आसलो की करचे म्हणून ते उद्देशान आमी वटपौर्णिमा हो देखावो केल्लो आसा। हो न्हू आमचो गणपती 7 दीस आणि वैशिष्ट्य म्हणजे संपूर्ण जो देखावो केला हो फुल्ली इको फ्रेंडली, जसे की बांबू, कपडो, मागीर पेपर यूज केला, आमी लाकूड यूज केला आणि एक अशी हे दवरलो प्लॅन दवरलो की एक पयलींचें घर, ओल्ड घर, भितून एके सायडीन गणपती आणि एक वड असो संपूर्ण हो देखावो करपाक आमकां भरपूर दीस लागले, खूप कष्ट घेतले। जय गणेश। हांव सुशांत सकाराम पालकर रावता आमी ब्रिटो वाडो पर्रा हांगा। दर वर्सा आमी असो देखावो करतात चवथीच्या निमतान। गेल्या वर्सा आमचो गणपती 11 दीस आसलो। पूर्व आमी अभिमन्यू वत हो देखावो केल्लो। हो न्हू एक नवीन कितें तरी महिला खातीर म्हणजे आमचो एक कितें तरी असो प्लॅन आसलो की करचे म्हणून ते उद्देशान आमी वटपौर्णिमा हो देखावो केल्लो आसा। हो न्हू आमचो गणपती 7 दीस आणि वैशिष्ट्य म्हणजे संपूर्ण जो देखावो केला हो फुल्ली इको फ्रेंडली, जसे की बांबू, कपडो, मागीर पेपर यूज केला, आमी लाकूड यूज केला आणि एक अशी हे दवरलो प्लॅन दवरलो की एक पयलींचें घर, ओल्ड घर, भितून एके सायडीन गणपती आणि हो म्हजो चेडो कौशिक पालकर आनी 1 जुलैक आमी हॉल खाली करतात। दर वर्सा आमकां एक 2 महिने तरी लागतात हो सेट उबो करपाक आणि दररोज सांजचे हे काम करप। अशें करता करता 2 महिने 1 जुलैक आमी चालू केलो आणि काल म्हणजे चवथीच्या पयलीं एक दीस हो देखावो कंप्लीट जालो। जेन्ना कंप्लीट जाता तेन्ना खूब खोस भोगता की हो सेट उबो जाता तेन्ना भरपूर लोक हांगा येतात। आमकां सगळे म्हणटात की तुमी बरें डेकोरेशन करता, आयकून खूब बरें दिसता। सगळ्यांक तुमकां हांव रिक्वेस्ट करता की हो देखावो पळोवपाक तुमी आमगेर येवचे आणि आमच्या घराक भेट दिवची।